कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. आज सांगपाचें म्हणल्यार हांवें एम्बुलन्स लॉन्च केल्या. ही जी एम्बुलन्स हांवें लॉन्च केल्या ती जनरल पब्लिकाक फ्री सर्वीस मेळची ह्या उद्देशान केल्या. सद्या म्हाका दिसता हांगा एम्बुलन्साची मातशी अत्यंत गरज आहा आनी एम्बुलन्स सद्या एवेलेबल ना, कित्याक म्हाका दोन तिनदां अशें जाणून आयलें की एम्बुलन्स ना म्हणून हांगा. इनफॅक्ट जेन्ना हांवें एप्लिकेशन सुद्दां घातलें आनी कळ्ळें म्हाका, इवन गव्हर्मेंटांतल्यान एक कॉल आयलो की, म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटांतल्यान, की एम्बुलन्स जाली स्टार्ट जाली तेन्ना ते डीएचएसाक अप्रुवलाक दिली. सो म्हाका दिसता ही एम्बुलन्स फ्री यूज जातली सगळ्यांक. आनी हांव एक्चुली शिरोडेचो. म्हजें विजन एक आसा की शिरोड्या गांव डेव्हलप जावपा जाय. बेजीक एम्युनिटीज ना हांगा. हांगा उदकाक सुद्दां प्रॉब्लम जाता. उदकाचो प्रॉब्लम असो आसा की जाणटे मनशांक 2 जागे रावन ते 4 पण जागे रावचे पडटा, जे अलार्म लावन न्हिदचें पडटा उदक भरपाक. So that is one basic problem. Infrastructure on the sports is a bigger problem. Sports आमचे भुरगे आसात पळय, तांकां डेव्हलपमेंटाक स्किल्स तांचे आसा पळय, ती डेव्हलप जायना. सो ताजे खातीर एक स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय. प्लस आनी एक मेजर इशू आसा म्हणटा तो हांगा आमचें हॉस्पिटल जें आसा, I think it is funded by NABARD, okay, and it is under the rural development scheme. तातूंत 25 बेडां आसात आनी एक ऑपरेशन थिएटर आसा. ताजेरय एब्सोल्युटली नथींग is happening. आसा तें, पूण ताका आनी गव्हर्मेंटान हेल्प करचो आनी ताका आनी बरे दोतोर बितोर एक्स्ट्रा दिवन. दोतोर आसा थंय, ती बाबडे आपली जाता तितली करता, पूण they should give some more infrastructure for general public, ताकी this can also become like a proper community, if not district hospital. Apart from that खूब आसात. एक विजन आसा म्हाका कितें तरी करपाचें. सो हांवें स्टार्ट फुलना पाकळी ह्या हातून स्टार्ट केला आनी ही एम्बुलन्साची सेवा सगळ्यांनी घेवची.